The Department of Panchayat will host a major live conference on May 16 under the Swaympurna Goa initiative. Scheduled from 10 a.m. to 11:30 a.m., the session will bring together over 11,000 stakeholders, including Panchayat secretaries, sarpanches, deputy sarpanches, ward members, Swaympurna Mitras, and block level officials. The conference will focus on village infrastructure project, welfare schemes, and the future development roadmap for rural Goa. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंय सरकारान आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा हाचे ध्येय आसा की गोंय हे आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण करचें म्हणून आनी 2 ऑक्टोबर 2020 साकून स्वयंपूर्ण मित्रां अपॉयंट करून वेगळे वेगळे कडेन पंचायतींनी म्हण म्युनिसिपालिटीनी म्हण धाडलेले आसात. सो आनीक एवरी सॅटर्डे अशी एक्टिविटीज वेरियस एक्टिविटीज जातात आनी स्वयंपूर्ण मित्र आपले कार्य थंय दाखयतात. आनीक ह्या शेनवाराक म्हणजे 16 तारखेक लायव्ह इंटरेक्शन आसतले आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हो आपलो टायम दितलो. जे जनतेचे प्रश्न आसात सो ते आयकोपाक आनीक डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल आनी कॉयर हे आपले प्रेझेंटेशन करतले. वेगळे वेगळे स्किमी आसा सो त्यो लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतले. त्याच बरोबर डिपार्टमेंटाच्या अंडर हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशन आसा सो तेंच्योय वेगळे वेगळे स्किमी आसात. सो त्यो MD आसा आमचे सो तेय ह्यो स्किमी प्रेझेंटेशन करतले. आनीक हे शेड्यूल सगळ्या जनतेक पर्यंत पावपाक आनीक सगळ्या जनतेन सो ह्या लायव्ह इंटरेक्शनाक भागीदार जावपा खातीर आयज ही आमी प्रेस कॉन्फरन्स आपयली आसा आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या जनते पर्यंत हे आयचे हे शेड्यूल आसा, एक्टिविटीज आसा ज्यो फाल्यां सो त्यो पावतले अशें हांव गृहीत धरतां. आनी सांगपाक सोदता की सकाळीं 9:50 सगळे आमचे सेट जातले आनी 10 वरांचेर हे लायव्ह कॉन्फरन्स व्हिडिओ कॉन्फरन्स स्टार्ट जातले. सगळ्या स्वयंपूर्ण मित्राक डिपार्टमेंट ऑफ डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत आनीक वेगळे सगळे नोडल ऑफिसर्स हांकां सगळ्यांक डिपार्टमेंट ऑफ प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स हेंच्यांनी सांगलेलें आसा की हो लायव्ह इंटरेक्शन आसा आनी तेजो प्रसार करात, सगळ्यांक आपयात, अवेरनेस करात आनी पंचायतींनी बसयात म्हणून. पंचायतीन हे लायव्ह इंटरेक्शन जातले. पंचायतींतल्यान ऑनलायन आसतले सो थंय कोणाकय प्रश्न बीन विचारपाचे आसा जाल्यार जातले. सो हे लायव्ह इंटरेक्शन 10 सुरू जातले विथ अ वेलकम स्पीच बाय आमचो ऑनरेबल सेक्रेटरी निखिल देसाय सर. सो हेज्या वेलकम स्पीचीन जातले. सो तेज्या नंतर मागीर प्रेझेंटेशन ऑफ द स्किम्स रिफॉर्म्स आमचे डिपार्टमेंट ऑफ हँडीक्राफ्ट टेक्सटायल कॉयर ह्या डिपार्टमेंटाचे आसात सो ते प्रेझेंटेशन जातले. सो तेज्या नंतर हँडीक्राफ्ट कॉर्पोरेशनाचे ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी आसा सो तेंचे रिफॉर्म्स कितें आसा आनी कितें करपाक सोदतात हेजेरय प्रेझेंटेशन जातले. आनी मागीर CMचे प्रेझेंटेशन एड्रेस बाय द ऑनरेबल CM जातलो. आनीक मागीर इंटरेक्शन विथ द बेनिफिशरीज आनीक जे कोण पंच मेंबर्स, सरपंचास, म्युनिसिपल कावन्सिल्स आनीक हेर सगळे वांगडी जे पब्लीक सो हांकां इंटरेक्शना खातीर ओपन आसतले. आनी असो हो आमचो प्रोग्राम आसा. सो 10 सुरू जातलो आनीक 11:30 काबार जातलो. जशें इंटरेक्शन जितलें जाता तशें तो लांबपाक शकता. हांव ह्याच निमित्तान सो तुमच्या कडेन मागता की आमच्यो ह्यो डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी आसा सो त्यो लोकां पर्यंत पावपाक ह्या माध्यमांतल्यान सो तांकां सगळ्यांक एक उलो मारता की तेंच्यांनी ह्यो आयकोवच्यो, पळोवच्यो आनीक जे गोंय सरकाराचे जे विजन आसा आत्मनिर्भर भारत आनी स्वयंपूर्ण गोंय हे करपाक तेंच्यांनी सगळ्यांनी हातबोट लावचे. बेजिकली जी ट्रेनिंग, स्किलिंग, अपस्किलिंग आनी तांकां जें कितें जाय सो तेंचे कडेन जें कितें आसा आनी रिसोर्सीस आमचे कडेन इन द फॉर्म ऑफ रॉ मटेरियल सो जे आसात सो ते बरे प्रमाणान आमी यूज करून तेजो वापर करपाक शकतले. सो हेच ह्या डिपार्टमेंटाचे एक ल्हानशें ध्येय आसा. आनीक एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आनीक मार्केटिंग स्किल्स. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की AI टेक्नॉलॉजी सुद्धा वापरतात आनी मार्केटिंग स्किल सुद्धा ज्यो आसात सो त्यो सुद्धा आमी ह्या वेगळ्या वेगळ्या आमच्या डिपार्टमेंटाच्या स्किमींतल्यान आमी फुडें व्हरपाक सोदतात. जे आमचे आर्टिस्ट आसात
आर्टिसन्स क्राफ्ट्समॅन्स आसा सो तांकां आमी तेंचे अपग्रेडेशन्स तेंचे नॉलेज अपग्रेडेशन्स तांकां मार्केट दिवपाचें आनीक तेंच्या कार्याक मोल दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियेच्या मार्फत ज्यो वेगळे वेगळे स्किमी आसात त्योय आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचो ध्येय आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे जे मिशन आसा टॅक्सटायल विजन असो आसा सो तेंय सुद्दां आमी इंटरनॅशनल एक्सपोर्ट कसो करपाचो सो हेजेर सुद्दां आमी आमचो ल्हानसो भर आसा जी कुणबी साडी म्हण वेगळे वेगळे जे आर्टिफॅक्ट्स आमी हांगा तयार करतात सो ते सगळे सो तांकां मोल दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा सो त्या खातीर हो लायव्ह वेबिनार प्रेझेंटेशन ऑफ द वेरियस स्किम्स हे लोकांनी जनतेन सगळ्यांनी आयकोवचे तेंच्यांनी इंटरॅक्ट जावचे आमचे हॉनरेबल सीएमाचे एड्रेसय आयकोवचे सो ह्या खातीर हे फाल्यां 16 तारखेक मुजरत सगळ्यांनी हजर रावचे आपल्या पंचायतींनी आनीक ह्या हितूक पार्टिसिपेट जावचे सो त्याच बरोबर हे पंचायती कडल्यान पंचायतीकय फाल्यां इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट गुगल हे दितले युट्यूबाचेर सुद्दां लायव्ह आसतले सो तेय सुद्दां जेका कोणाक पंचायतीक येवपाक मेळना तेंच्यांनी युट्यूबाचेर लायव्ह सुद्दां पळोवपाक शकतले.